Praise the Lord. तुझ्या मोगाचनो आयचे सदैवाक आम्ही अर्घा दिवया. Praise the Lord. Let us give thanks to the Lord this day. ब्रेस्तारचो दीस जावन आमच्या मागण्याचो दीस जावन आसा. It's the day of Thursday and it is the day of our prayers. हर एक सकाळी देवाचो मोग आमच्या जिवितान वेगळो जावन आसा. Every morning the love of the Lord is different. या 22 दिसा पयले एका व्यक्तीने एका भावान म्हाका फोन केलो. 22 days ago a person phoned me and told me एक देवभक्तीचो भुरगो जावन आसलो तो he was a God-fearing man. आणि तो ज्या कंपनीत काम करता कोणाकी प्रॉब्लेम ना ताका एकल्याक तुझ्या मोगाचनो टेस्ट करताना COVID-19 पॉझिटिव्ह म्हण दाखयले. He was working in a company. He was good with all the members of the company and only he was COVID-19 positive. आणि सगळो तेजो स्कोर जालो तो. And he was in despair. गांवचेर तो. He was anxious. आणि तो म्हणा लागलो ब्रदर हांव मागणी करता कित्याक म्हजे प्रॉब्लेम्स अशे. And he said, I pray a lot, but why does this problem come to me? असं काहीच भिया नाका. I said, do not fear. डॉक्टरान पॉझिटिव्ह म्हणला. Doctors have said you are COVID-19 आणि positive. सकाळी देव तुझो मोग करता. Every morning God loves you. विलापाच्या पुस्तकांत आमकां 3:22 वळी म्हणटा. Lamentations chapter 3 verse 22 tells us, सर्वेस्परचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना. the steadfast love of the Lord never ceases. सर्वेस्परचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना. The steadfast love of the Lord never ceases. ताची काकुती केदींच अंत ना. His mercies never come to an end. ताच्या काकुती केदींच अंत ना. There is no end to his mercies. वर्तन म्हणटा की हर सकाळी ती नवी. They are new every morning. हर सकाळी देवाची काकूत आमच्या जिवितान नवी जावन आसा. Every morning the mercy of the Lord is new. खंयचोय रिपोर्ट आयलो तूं कित्याक कावचें ते. Whatever report comes, why do you about it? देवाचे उतार म्हणटा हर सकाळी देवाची काकूत नवी. The word of God tells us every morning the word of God is anew. या मुकल्या दिसांनी देवाची दैवी काकूत अनुभव करतालोय. You will experience the mercy of God in the coming days. म्हणजे मग आमचे 24 hours इंटरसेशन ग्रुप आसा. We have our 24 hours intercession group. आमच्या घरात 2 पटी मागणे चलता. In our home 2 times the prayers happen. आम्ही कंटिन्यू मागूंक सुरू केले. We continually started to pray. 10 दिसांनी परतून त्या व्यक्तीने म्हाका भावान फोन केलो. After 10 days the person phoned me. तो म्हणाला लागलो He said to me, ब्रदर सगळो म्हजो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयला. brother, every report of his has come negative. हर सकाळी देवाचो मोग मुझ्यान तुझ्या खातीर वेगळो जावन आसा आणि ताची काकूत वेगळी जावन आसा. Every morning the mercy of the Lord is different for you and for me every day. या सकाळी या आयच्या दिसा आमी देवाक अर्घा दिवया. Let us give thanks to the Lord this day. आमी ह्या गायनांत आमी भाग्यमे दीस उदेला सडवणेचो नव्या काकुतीचो नव्या कुरपेचो नव्या बेसावाचो दीस आमकां आज देवान मांडून हाडला. Let us take part in this song, Dee Sudela, and let us give thanks once again to the Lord this day which the Lord has given for us. आमी खंय आसा थंय एकांतार सिंग करा तुम्ही. Wherever you are, you sing the song together with us. तुमची काकुती अनुभव करून सिंग करा. Experience the mercy of the Lord and sing. Dee Sudela, sorbone so Dee Sudela. Jesu aila, sort ponta Jesu aila. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Git gavya, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah.
Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia, alleluia, alleluia. गोमगणा बाबा, या वेळार तुका अर्घ दिता, 3 वाजता तुका वाखणटा आयच्या या भोववर्त्या दिसा खातीर, आनी तुवें आमकां हे भाग फावो केलाय. तुका अर्घ दिवन तुजी स्तुती गावूं म्हणून या वेळार तुका अर्घ दिता बाबा. अर्घा तुका बापा. ओय बाबा, तू आमचो कितलो मोग करताय. तू आमचे सांगाता सदांच आसाय. तू आमकां राखताय, सांबाळताय. तू आमच्या उजव्याक उबा आसाय म्हणून तुका अर्घ दिता बाबा. अर्घा तुका बापा. ओय बापा, तुजे सावळेन आमी बिराड घेतला. तुज्या आसऱ्या खाल आमी आसा. तुज्या पाकोट्यांनी तुवें आमकां लिपयलाय आनी सुरक्षीत दवरलाय. हे मारेकार पिडे पासून तुवें आमकां राखलाय, सांबाळलाय पासून आमी तुका बापा अर्घ दिता. अर्घा तुका बापा. ओय बापा, आमच्या पातका वरवीं आमी तुजे दान पयस गेल्ल्या, पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमचे पातकांचे भोगसणे तुवें आमकां फावो केलाय म्हणून आमी तुका अर्घ दिता बापा. अर्घा तुका बापा. ओय जेजू, तुवें कश्ट मरण सोसून तुवें आमच्या मरणाचो नाश केलोय आनी पुनर्जीवन जावन तुवें आमकां सोडवण आनी सुटका दिलोय म्हणून तुका अर्घ दिता जेजू. अर्घा तुका सोम्या. ओय सोम्या, तुज्या अमोलीक रक्तान तुवें आमकां धुवून पुसून घेतलाय आनी तुवें आमकां संपूर्ण सुटका दिलाय म्हणून तुका अर्घ दिता जेजू. अर्घा तुका सोम्या. तुका अर्घ दिता खेरीत भाशेन हे बेरेस्तारचे जमाती पासून हे जमाती वरवीं सोम्या तुवें आमकां जायती तुजी बरेपणां ओतयलाय म्हणून तुका अर्घ दिता जेजू. अर्घा तुका सोम्या. ही जमात चलोवन व्हरतले ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक तुका आमी अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका ती वरवीं सोम्या जायतींची घराबे, जायत्यांची कुटुंबां आशिर्वादीत जावंक पावल्यात, बेसामानी भरल्यात म्हणून तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. जायती कुटुंबां तुका वळखूंक पावली, जायती कुटुंबां काडोकान हाडली, ती उजवाडाक हाडलाय म्हणून तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. कितल्योश्योच राती तुज्या सांगाता बसूंक तुवें आमकां भाग फावो केलाय म्हणून आमी तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. तुज्या दैवीक सक्तीन तुवें आमकां भरलाय. आमच्या भुरग्या बाळांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या फॅमिलीचेर तुजी आशिर्वादां, तुजी बेसावां तुवें ओतयलाय म्हणून तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. या जमाती वरवीं सोम्या जायते बरेपणां, जायती आश्चर्याने विस्मिता तू आमच्या जिवितान करताय म्हणून तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. जमाती घेतलेल्या सर तुज्या भुरग्यां खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. ओय पवित्र आत्म्या, या वेळार तुका अर्घ दिता. सदांच तू आमचे सांगाता आसाय. तू आमकां आदार दिताय, तुज्या बळान आनी सक्तीन भरताय. तू आमकां लीड करताय, गाईड करताय. पवित्र आत्म्या म्हणून तुका अर्घ दिता. अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. बापा, पुता, पवित्र आत्म्या, अर्घा तुका सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. अर्घा तुका सोम्या. अर्घा Jesus,
Jesu, arga Jesu, arga Jesu. तुवे दिल्या मोगापासून, तुवे केल्या विजमितापासून, तुवे आपणाकच दिल्यापासून, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू. दिसांदिस, दिसांदिस, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू. तुझ्या आशीर्वादापासून, तुझ्या निरंतरी कृपेपासून, तुझ्या सगळ्या देण्यापासून, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू. दिसांदिस, दिसांदिस, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा जेजू. या वेळार आम्ही सांगता मेळोन बापा पुत्रा पवित्रात्म्याक वाखाणी देवया. बो मगाळा आबा बाबा, तू जावन आसाय करो दे, बरो दे, नीज दे, रसनार आणि पसना सांभाळना देव म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. आदी आसुल्लोय आतांय आसाय ससनाच्या ससना राजवटी सरतलो परमोणना देव म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. तुझ्या एकलाच नावाक देवी मडो पावो सर्गी संसारी पाताळी म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. सर महिमेक अधिकारांक राजवटीक पावो जाल्लो एकलोस परमोणना देव तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. तुझ्या एकलाच नावा देवी मडो सर्गी संसारी पाताळी म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. तू रागा जावन सवकास मोगान भरपूर काकुळतीन बोललो बाप म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. तू बाप अब्राम असो, इजाक असो, जाकोब असो, संततीच्या एकलोस बाप तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. ससनी मोगान मोग केलेलो एकलोस आमचो बापोय तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळा विसरला रे, तू आमका केदेंकस विसरनाय, कित्याक तू आमचो सदांच मोग करताय, आमचो सांभाळ करताय म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. सर्ग जावन आसा तुझे सिंहासन, भूमी जावन आसा तुझ्या पायांची मुणय, आम्ही जावन आसा धूळ आणि माते, सगळा म्हणी सड आणि सड या धूळ मातेचो तुवें मोग केले म्हणून तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. एका सुत्रान सगळो संसार तुवें रचलय बापा. निमाणे जावन तुझ्या सारख्याच्या सुरप्याच्या या मनशा बळा आम्हा सगळ्यांकी रसन आईच्या दिसा मुसर या घडये मुसर या संसारांत आमकां जिवें दवर. तुका महिमा दिवन तुका वाखाणी दिवंक तुझ्या राधान करून हे भाग आमकां भोग दिला. काळजाच्या गुडायतान तुका वाकांता बापा. वाखाणी तुकास बापा. जेजू तू जावन आसाय रायासर राय म्हणून तुका वाकांता सोम्या. वाखाणी तुकास सोम्या. तू जावन आसाय दाखवाल, आम्ही जावन आसा तुझे पांटे म्हणून तुका वाकांता सोम्या. वाखाणी तुकास सोम्या. तू जावन आसाय बापा सेसेची वाट, बापा पळोनसो बुजवाड, सर्गींचे दार तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकांता सोम्या. वाखाणी तुकास सोम्या. तू जावन आसाय जिविताची झर, संसाराचो उजवाड या संसाराचे मीठ तू जावन आसाय तुका वाकांता सोम्या. वाखाणी तुकास सोम्या. तू जावन आसाय सर्गिता देवन आयलो जिविताचो उंडो म्हणून तुका वाकांता सोम्या. वाखाणी तुकास सोम्या. सदांच त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तू आमचे लागी उलयताय सोम्या.
आमचे कश्ट दुःख सगळे ओपन घेवन आमकां सगळे बरेपण दिवन आमकां बुजवण दिवन समाधान दिवन फाटी धरतलो समी तू जावन आसा तुका वाकाणता सम्या वाखाणी तुका सौम्या या संवसारा येवन मनशाचे रूप घेवन येवन सगळ्या पिडेसां बरें केलेलो रडतल्याची दुकां पुसोवन काडलेलो मेल्ल्यांक जीव केलेलो आणि बापाची वळख सगळ्या मनशाक दिलेलो एकलो समी धनी तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकाणता सम्या वाखाणी तुका सौम्या त्या दनपराच्या 3 वरां त्या कुर्सा रूम काढून आमच्या पातक्या खातीर रागात व्हरून रक्ताचो अकरेसो थेंब समेत आमच्या मनशाबळा बसत व्हरून आमकां बापाच्या घरा वेचे बाग पळोवंक दिलो आमची पातकां बक्षिल्लो एकलो समी तू जावन आसाय तुका वाकाणता सम्या वाखाणी तुका सौम्या तू जावन आसाय आमचो आधार आणि आसरो आमचे सर्वस्व तू जावन आसाय म्हणून एका काळजान तुका काळजाच्या गुणायतान तुका वाकाणता सम्या वाखाणी तुका सौम्या पवित्र आत्म्या तू जावन आसाय आमचो उजवाड म्हणून तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र तू आत्म्या जावन आसा शिकोंदार म्हणून तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र आत्म्या तू जावन आसाय बुद्धीनार म्हणून तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र तू आत्म्या जावन आसा जिविताची जर म्हणून तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र तू आत्म्या जावन आसाय त्या कडपाचे रुचीक मोव तू जावन आसाय तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र आत्म्या तू आमकां भिवकऱ्यांक धैर्य दितलो पवित्र आत्मा तू जावन आसाय म्हणून तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र आत्म्या आमकां बापा लागीं मागोवंक बापाचे उतार वाचोवंक आणि त्या उतरा प्रमाणे सदांच जियोवंक आमकां आदार दितलो आमचो एकच पवित्र आत्मा तू जावन आसाय म्हणून तुका काळजाच्या गुणायतान तुका वाकाणता पवित्र आत्म्या वाखाणी तुका पवित्र आत्म्या बापा पुत्रा पवित्र आत्म्या तुवें आमचे दिगेल्या हर एका बरेपणा बसत हर एका उपकारा बसत तुम्ही वतल्या दया कापळती बसत एका काळजान एका मना सांगाता तुमका वाकाणता पवित्रिंदा दिनो वाखाणी तुका सौम्या वाकाणी तुका सौम्या वाकाणी तुका सौम्या वाकाणी तुका सौम्या वाकाणी तुका सौम्या वाखाणी तुका सौम्या वाखाणी तुका सौम्या या वेळार आमच्या बापा पुत्रा पवित्र आत्म्याक आम्ही वाकाणी दिले या वेळार या गीता मारिपात आमच्या बागेत रिंदादीक आम्ही वाकाणी करूया Otto ani mai me vonde vamso Otto ani mai me vonde Otto ani mai me vonde vamso Otto ani mai me vonde Atu baru ya ani bo Maria Harsunam charaya Otto ani mai me vonde vamso Otto ani mai me vonde Dayalani kakulda devamso Dayalani kakulda de Dayalani kakulda devamso Dayalani kakulda de Atu baru ya ani bo Maria Harsunam charaya Dayalani kakulda devamso Dayalani kakulda de Dayalani kakulda devamso Dayalani kakulda de तुझ्या मगाचून एक घडीभर माग घ्या वेळा पवित्र दैविक सत्य My dear friends, let us once again pray to the Holy Spirit for divine power. तुझ्या मगाचून आज आमची काळजा मना बदलो सत्म आमच्या देवाने होती My dear friends, let the Holy Spirit who changes our hearts and minds come to us. आमचे उन्हाळपण काढून सत्म आमच्या देवाने होती Let the Holy Spirit who removes our weaknesses come to us. या पाटल्या जायते दिसातून आम्ही जायते टेन्शन आसा In these past few days, we are in a lot of tension. आम्ही जायते कष्ट आसा We are in a lot of difficulty. आम्ही जायते हसकत काय नसा We are in a lot of weakness. आज त्या सोम्याला गे मागया
Today let us pray to that Lord. सेम असकत काय शिसामध्ये असेल The same weaknesses were there in the apostles. आणि शिसान एक संगता मागणे केली And the disciples prayed together. मागण्यान बळ असा सकत असा मागण्यान पदवी असा In prayer there is power, there is strength, and there is might. आज त्या खातीर आम्ही थोडो वेळ आमच्या डोळ्यात आमच्याने मागया Let us close our eyes and pray for a while. ये सताच्या आत्म्या मुझे O Spirit of truth, come upon me. किंग सॉलोमन म्हणा लागलो की म्हाका जाणवाय सोद मोदी King Solomon said, give me the spirit of wisdom म्हाका तुझी परसा सोलोन व्हरू म्हाका जाणवाय दी to run your nation Israel, to run your people. Give me that gift of wisdom. तुझ्या मोच्या आमच्याला जाणवाय असा My dear friends, we have wisdom, ती आज ती जाणवाय कामाची नाही झाला but that wisdom is of has been of no use to us. याकडे आमची मोत आम्ही सोमेच्या हातात दिल्या Let us put our mind into the hands of the Lord. काळीज आमच्या मन आम्ही सोमेच्या हातात Let us give our heart and our mind to the Lord. आणि त्या सोम्याक सांग And let us say to that Lord, आणि तुझी जाणवाय दी सोम्या give me your spirit, Lord. म्हजे कुटाम चलो म्हज्या भुरग्यांक चलो नवरू म्हजे फुडार चलो कित्याक म्हळ्यार सगळं ठक्क जाला Give me your wisdom to run my family, my children, my household, because everything is stuck for me, Lord. एक घडीभर आमच्या डोळ्यात आपण त्या दैविक सत्तेक मागे वेळा Let us once again close our eyes and pray for that Holy Spirit to come within us. शांतारा मारियाला हालेलुया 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 श्रबांतारा मारियाला हिरियाला शांतारा बाराबांतारा मारियाला हिरियाला शांताराला कोरियाला मारियाला माशियाला मात्राला हिरियाला बसतारा मारियाला तला हिरियाला शांतारा मारियाला कांत Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या मगाच्या येदळपर्यंत आम्ही पवित्र आत्म्याच्या भरत्या खातीर मागणे केले Praise the Lord. Till now we had prayed over the infilling of the Holy Spirit. रिअली आम्ही पळयता दैविक सत्यान भरल्या Really, we have been filled with the power of the Holy त्या Spirit. वेळार मागया म्हज्या मग देवाचे उद्धार आमकां समजून घेवच्या खातीर Let us pray this time to understand the Word of God. देवाचे उद्धार दोनदाच्या तालवारी बरी जावन आसा The Word of God is like a double-edged sword. Psalm chapter 65 verse 4 Psalm chapter 65 verse तुझ्या घराच्या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या आशीर्वादाने आम्ही ददोशी जातल्या आज तुझ्या घराच्या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या आशीर्वादाने आम्ही त्या दिवशी जाताल्या Today we shall be satisfied with the goodness of your house, your holy temple. आज देवाच्या घराची आशीर्वाद आमच्या देवाने होऊन जाय Today the blessing should fall upon our house. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की ताच्या घराच्या आशीर्वादाने आम्ही बरोवंक जाय Today the Word of God says, through His blessing our house should be blessed. ताच्या घराच्या आशीर्वादाने आमच्या घराबे आशीर्वादाने बरोवंक जाय Through the blessing of God's house, our house should be blessed. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Psalm chapter 65 verse 2 देवाचे उतर आमकां कितें म्हणटा हें पळय Let us see what Psalm chapter 65 verse 2 tells us. कित्याक तू आमचे प्रार्थना ऐकताय कित्याक तू आमची प्रार्थना हर एक दिसा ऐकताय सगळे मनुष्याकडे तुझ्याशी येता सगळे मनुष्याकडे तुझ्याशी येता आपल्या पातकांचे वजे घेऊन येता आपल्या पातकाचे वजे घेऊन येता आमचे गुन्हे अगणित असतात हा पण तू ते बक्षिताय बक्षिताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. म्हज्या मगजून हर एक दिसा देव आमचे मागणे ऐकता My dear friends, God listens to our prayers every time. जायते फावटी आम्ही कन्फ्यूज जाता कित्याक आमचे कष्टावर कष्ट प्रॉब्लेमवर प्रॉब्लेम बट देवाचे तर म्हणटा हर एक दीस देव आमचे मागणे ऐकता Many a times we have our problems, we have our difficulties, but God hears our prayers. ताच्या पवित्र मंदिराची आशीर्वाद ताच्या घराण्याची आशीर्वाद आमच्या घराबेर आमच्या कुटुंबाचेर सदांनी देवून आसात His blessing is falling upon us, our family and our household. आज आम्ही ते रिसीव्ह करूंक जाय अनुभव करूंक जाय Today we must receive that blessing, we must experience that blessing. Romans chapter 8 verse 34 Romans chapter 8 verse 34. कित्याक जेजू आम बापा आणि मनुष्यामध्ये एक मध्यस्थ जावन आसा Because Jesus is the mediator between the Father and man.
हर एक दीस तेजे रगत आमचे देवान येता त्या रगतान आमकां सुटका मेळोन आसा. Every time His precious blood covers us and His precious blood delivers us. पळय आमी रोमाकारान सांग पावल कितें म्हणटा म्हूण. Let us see what Saint Paul tells in the book of Romans. तर तांकां गुन्हा उपकार करूंक कोणाक ताकात हा ख्रिस्त जेजू मेलो, हा. जीवन जाला, हा. देवाच्या उजव्याक बसला हा. आणि आमचे पासून विनंती करता. क्रिस्त जेजू मेलो, पुनः जीवन जालो आणि बापाच्या उजव्याक बसून म्हज्या आणि तुझ्या खातीर कंटिन्यू डे नाईट तो मागून आसा. It is Christ Jesus who died, yes, who was raised, who is at the right hand of God, who intercedes for us. Jesus intercedes for us day and night continuously. Praise the Lord. Praise the Lord. आमच्या 24 hours intercession group आसा. My dear friends, we have a 24 hours intercession group. आम्ही मागता. We pray. बट जेजू एकलोच तुझ्या मोगाचे न्हू. But Jesus is the only person. डे नाईट सगळ्या लोकां खातीर बापा लागीं सगळे आमची पेटिशनां देवन मागून आसा. Day and night he prays to the Father with his petitions. पण आमी कितल्या वर्त्या ध्यानान भरली आमी. See how much gifts that we have been पण filled with. आमी केदे वर्ते भाग आमचे. See how great is the privilege. आमकां जेजूला मागूंक टाइम ना. We don't have time to pray for आमकां Jesus. वेळ ना. We don't have any time. आणि जेजू म्हज्या आणि तुझ्या खातीर कंटिन्युअली मागून आसा. But Jesus is praying for you and for me continually. बट कोरोना आसूं दे, ना आसूं दे, कॅन्सर आसूं दे, शुगर आसूं दे, बीपी आसूं दे, कंटिन्युअली जेजू म्हजेर आणि तुजेर नदर रावन आसा. Continually, whether there is corona, no corona, whether there is diabetes, any problem, but Jesus is without fail continually praying for me. पळय म्हज्या आमी खंयच्या स्थितीर आसा आमी वळखूंक सकना. Whatever situation we are in, we are not ready to acknowledge that आमी situation. चिंतूंक सकना. We can't think in that situation. म्हज्या खातीर कोणी एकलो मागतलो आसा. There is someone to pray for me. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. त्या खातीर देवाक आमी अर्घा दिवयाचे दिसा. That is why let us give thanks to the Lord today आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां दिल्ल्या खातीर. for giving us His Son Jesus, आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या खातीर मागूंक धाडल्या खातीर. for sending His Son to pray for us. हिब्रू चॅप्टर 7 वर्स 25 देवाचे उतर आमकां कितें म्हणटा सांग पावल कितें म्हणटा हें पळया. Let us see what this Hebrews chapter 7 verse 25 tells us. तशें आसतना आपल्या मरिफात देवाक लागीं सरतल्या तशे आसतना आपल्या मरिफात देवाक लागीं सरतल्या सरकारी तारण दिवंक तो शकता. सरकाळी तारण दिवंक शकता. कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करीत तो ससनाक जियेता. देवा लागीं विनंती करून सासनाची येता. Consequently, is able to for all time to save those who approach God through Him, since He always lives to make intercession for them. देवा लागीं मागून तो सासनाची येता. He prays to the God for eternity. आमच्या पूर्वजांनी त्याने मागला. He has prayed for our forefathers. आमच्या मुख्य जनरेशन तो मागून आसा. He is praying for our future generations. आमच्या खातीर आमच्या भुरग्यां मळाक तो कंटिन्युअली मागून आसा. He is praying for us and for our children continually. कित्याक तो सासनाची येता तसलो धनीस देव जावन आसा. Because He is a God who lives for eternity. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 24 म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू ख्रिस्ताच्या रक्ताद्वारे आम्ही नितळ झाल्या. Hebrews chapter 12 verse 24. The blood of Jesus cleanses us. कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर जायते भंय आसा. Because there is a lot of fear within us. आमी जायते कावचेर आसा. We are anxious. आयचे दिसांनी जायते आसा एक कोटी केदाळा इगर्ज मागणे सुरू जाता इतले आमी धावंक आशेन आसा. Many people are saying once when the church is open, we will once again run to the church. एक कोटी मागणे सुरू जाला पुरो आमी धावंक आशेन आसा. Once the prayers are started, we are ready to run towards it. पण तितले म्हणशे आमी शांत बसून आसा. But till now we are staying silent. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आता बऱ्यांतल्या बऱ्या मागण्यांत असल्या वर्सान वर्सा मागण्या असल्या लोकांक आज भे केदाळा कितें जाता घडता भे.
Even though those who are praying very well, even that they have their fear. What will happen जेजू when ख्रिस्ताच्या रक्ताद्वारे आम्ही नितळ झाल्या by the precious blood of Jesus we are cleansed? जेजू ख्रिस्ताच्या रक्ताद्वारे आमची भिरांत पयस केला कित्याक ताणे सगळे कालवारीर ताणे सगळे पे केला. Because by the blood of Jesus our fears are gone, because he has paid everything on Calvary. हालेलुया. Hallelujah. भिरांतच्या सत्य कालवारच्या कुर्साच्या मुळान ताणे घाला. He has taken those fears and put it under the foot of his cross. आम्ही फ्री झाल्या. We have been freed. आम्ही फ्री झाल्या. We have been freed. हालेलुया. Hallelujah. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्थ जेजूशी आणि आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शेणैल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्या. आम्ही शणैल्या रक्ताशी आयल्या कित्याक म्हणल्यार रे आबेलाच्या न्ही इवन शणैल्या जेजू ख्रिस्ताच्या रक्ताशी आम्ही आयल्या. We have come to the sprinkled blood of Jesus that speaks a better word than the blood of Abel. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक ताच्या रक्ताक सकत आसा आणि पदवी आसा. Because there is power in his blood, there is strength in his blood. लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 11 आमकां देवाचे उतर कितें म्हणटा म्हण आयकुया. Let us see what does Leviticus chapter 17 verse 11 tells us. कित्या कुडीचो जीव रक्तात आसा. कुडीचो जीव रक्तांत आसा. तुमच्या जीवा खातीर प्रायश्चित्ताची रीत वेदीचेर चलोवचे खातीर हांवेंच हे रगत तुमकां दिला. हांवेंच हे रगत हांवें तुमकां दिला. तुमी भिवंक नजो, कावचे नजो. या कष्टात सापडत तुवें म्हज्या रक्तान तुमी नितळ जायचे धैर्य घटाय बळ दिवचे रगत हांवें तुमकां दिला. For the life of the flesh is in the blood which I have given for you for making atonement for your life on the altar. As life, it is the blood that makes atonement and gives us courage, strength and power. Praise the Lord. Praise the Lord. तुझ्या मगाच्यान हांव एक तुमकां एक काणी सांगता. My dear friends, I'll tell you a story. हांवें प्रिचिंगाक बरी काणी आयकली. ते प्रिचिंगाची काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. I have heard this story in a preaching and I will share this with you. म्हज्या मगाच्यान एकलो मासली धरतलो, नुस्तें धरतलो. इवन गोंयच्या नुस्तें म्हणटात मँगलोर मासली धरतलो एकलो बरो व्यक्ती आसलो. And there was a person who used to catch fish every day. आनी जायते वर्सां तो मासली धरनासलो. पागी म्हणटा आमी पागी. And he used to catch fish and hence he was a fisherman. जायते वर्सां तो मासली धरनासलो. For many years he used to catch fish. आनी ताका एकलो भुरगो आसलो, बारी मोगा आसलो. And he had his loving child. म्हज्या मोगाच्यान ताची वर्सां जावंक आनी ताणें पुता लागीं सांगलें. When the son was old enough, he told to his son, पुताले सांगलें, पुता हांवें जायती वर्सां मासली धरून पुरो जाला म्हाका. आतां म्हजी प्राय लागीं पावला. आतां तुवें कंटिन्यू करूंक जाय. my son, I'm very old now catching fish. Now is the time for you to catch fish because you are young and you are very healthy. तुवें कंटिन्यू करूंक जाय. You should continue this fishing. आनी जायत म्हणूंक लागलो पूत. And the son said, yes, I'll do it. म्हज्या मोगाच्यान दुसऱ्या दिसा पूत उठलो आनी डाडा हांव मासली धरूंक वता. रेडी जालो. And second day he said, Dad, I'm ready to go for fishing, and he went. आनी म्हज्या मोगाच्यान हांव पयलीं बरी बुती आनी तयार करून दिली आनी टिफिन तयार करून दिली आनी तूं मासली धरून वच म्हूण आपल्या बापायन सांगलें. And the father gave him his net and the mother gave him his tiffin and he went to go to fishing. म्हज्या मोगाच्यान मासली धरून गेल्लो भुरगो दनपारा पर्यंत येवंक ना. The child who went for fishing didn't come till afternoon. सांजेर पर्यंत येवंक ना. Even till evening he did not come. म्हज्या मोगाच्यान ह्या आवयक खंत जाली कित्याक आवयचो मोगाचो. The mother was very worried because she was a loving child. म्हज्या मोगाच्यान सांज जाताना आवय बापाय लागीं म्हणा लागली, आपल्या घोवा लागीं म्हणा लागली, पळय आमचो पूत आणकी येवना, खंय गेला, कितें म्हणी जालें, कितें प्रॉब्लेम्स. At the evening the wife told the husband, see, our son has not come until now. What will be the problem? ताका बापाय म्हणा लागलो, That is why the dad told, कांयच भिया नाका, तूं येतलो. do not fear, he will come. सांजेर 8 वरां जाली. 8 o'clock finished. म्हज्या मोगाच्यान परतून आवय म्हणा लागली, घोवा लागीं कित्याक येवना, कितें जालें. And once again the wife said, why, what happened? She's still not come. ताकाच बापाय म्हणा लागलो, पळय आमी मोगरांची म्हळ्यार ती जातीचें नांव मोगरा, आमी मासली धरताली वर्सान वर्स मासली धरनासा. आमच्या कुडींत
आमच्या कोली कित्याक वर्सान वर्सा आमच्या कुडीत आमच्या कोलीचे रगत वाळून आसा त्या खातीर ते कांयच जायना आमी इतली वर्सां 50 आनी 5 वर्सां हांवें निस्तें धरला या मासली धरला जाल्यार ते रगत म्हज्या पुताच्या कुडीत वाळून आसा त्या खातीर तो भिवचो ना कांय जावचें ना. See, we are coolies, so we have this blood of fishing in our body, and so nothing will happen to my son because for so many years we have been fishing. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हज्या मगाची रात जाली पूत येवना आनी फांत्यार उठोन बापय दर्या तडेर गेलो. And even the night passed, and the second day came, and the dad went to the river bank. सकाळी फांत्यार वता आसतना पूत दर्या तडेर बसून आसा ताचे टिफिनी थंयच आसा आणि ती बोट या दोन म्हणटा ती थंयच आसा. And when the father goes and sees the son, he sees that the son is sitting along with the tiffin and along with the boat. आणि बापाय पुताले वचून विचारलो कित्याक तूं दर्यांत नुस्तें धरूंक मासली धरूंक वचून येयली. And then the father asked the son, why didn't you go out there and catch the fish? ताकाच पूत म्हणा लागलो For which the son told, दादा Dad, तूं पळोवन आसा इतली लारा येवन आसात जेन्ना ही लारा रावतली आनी हांव नुस्तें धरूंक या मासली धरूंक वेतालो. Dad, you know that there are waves in this river, so I don't know how will I, once the waves subside, then I will go for this fishing. Praise the Lord. Praise the Lord. ताकाच बापाय म्हणा लागलो आपल्या पुताच्या खांद्यार हात घालून म्हणा लागलो He put his arm around his son and told him, पुता Son, या दर्याची लारा केदाळे रावल्या बरी ना तू मासली धरून गेल्या बरी ना. and he said to the son, the waves will not stop and you won't be able to go. Praise the Lord. Praise the Lord. तुझ्या मगाच्या न्हू जेन्ना बापाय म्हणा लागलो की पुता When the father said to the son, पुता ही लारा केदाळे रावनांत Son, these waves won't stop any time at तू all. लारा रावता म्हूण चिंतून बसले वय जाल्यार तुवें मासली या नुस्तें धरल्या बरीस ना. If you think that after the waves subside you will go there, then there won't be any chance that you will ever catch fish in your life. आम्ही कोली जन्मातान आम्ही कोली आमचे फोरफादर सगळे कोली जावन आसात. We are coolies, our forefathers are also coolies. कित्याक म्हळ्यार आमचे फोरफादर सगळे पागी या मोगरांची या कोली जावन आसात. Because our forefathers are all fishermen, we are coolies, that's why. तांचे तर आमचे रगत वाळून आयला. From theirs, our blood has been flowed in them. हांवें सुमार 50 ते 5 वर्सां या दर्यान दीस काडला तर म्हजे रगत तुज्या भितर वाळून आसा. For more than many years, 50 years, I've been fishing and that same blood of mine is in you. म्हजे रगत तुज्या भितर वाळून आसा. My blood is flowing in you. हांवें केदाळे भिवंक ना लाराक. I did not fear these waves. तुका लाराक कातरूंक जाय आनी दर्या भितर वचूंक जाय आनी मासली धर हाडूंक जाय हे आमच्या रक्ताचे गुण जावन आसात. You should cut over these waves and then catch fish, and that is the true fruit in your blood. तुवें लाराक कातरूंक जाय लाराक भिवचें न्ही. You should not fear those waves, you should cut over them. लाराक कातरून तुवें भितर वचूंक जाय. You should cut those waves and move ahead. तेन्ना तूं विन्न जाता. Then you will win. हे आमच्या रक्ताचे गुण. That is in our blood. आमी लाराक भिवचें न्ही. We should not fear the waves. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुज्या मगाच्यान आमचे प्रॉब्लेम्स कितें म्हणल्यार Our problems are that आमी लाराक पळोवन भिवन आसा. we are fearing at those waves. आमी लाराक खेदाळा रावता म्हूण रापोन आसा. We are waiting when those waves will subside. तुज्या मगाच्यान लाराक खेदाळे रावनात. My dear friends, the waves won't ever subside. आमी चिंतता हांव केन्ना कोरोना रावता हांव बरें करून रिट्रीट करता आनी चेंज जाता हांव सोरो सोडटा मागणी करता बदल जाता म्हणून नाही म्हज्या मोगाचें. We think that during this time of Corona, I will wait till the retreat starts, till everything starts, then I will change my life. No, my dear brothers and sisters. Praise the Lord. Praise the Lord. तुज्या मोगाचें हे प्रॉब्लेम्स लायफांत येवनच आसा कित्याक आमी जैत जोड घेतल्या जेजूच्या रक्तान नितळ जाल्ली फर्जां जावन आसात. Because the problems will always come in our life, we will only able to embrace victory by the precious blood of Jesus. जैत सोडवणेच्या रक्तान आमी नितळ जाल्ली जावन आसात. We are a people that have been cleansed by the victorious blood of Jesus. हालेलुया. Hallelujah.
तुझ्यामुळे त्या खातीर आमी भिवकरी न्ही. That is why we are not timid. जेन्ना तो भुरगो लारा कतरून भितर गेलो तो निस्ते दर नाडून पावलो. And when this boy went towards, cut through the waves, then only he could bring out that fish. Leviticus chapter 17 verse 11 परतून आमी ऐकूया. Let us once again read Leviticus chapter 17 verse 11. आमी आज तर आमचे आत्मीक जिवीत शांतपणे बसोवचे न्ही. Let us not keep our spiritual lives in silent mode. पिडा येऊन दी, कष्ट येऊन दी, वादाळ येऊन दी, भुईकापणी जाऊन दी, आमी या सगळ्यांकी कातरूंक जाय आणि सोम्याच्या मोगान बोने मुखार वचूंक जाय. No matter whatever difficulties, problems, earthquake, any disaster happens, we must move ahead in life. जायते लोक म्हणतात की अयो भुईकापणी जाली, संसार एंड जावचे आसा, कोरोना आयले, संसार एंड जावचे आसा, ते आमकां पडून वचूंक ना. My dear friends, many of them tells us that there is earthquake, the world will end, corona is there, the world will end, but it is not that so. आमकां ती गरज नाही. That is not necessary for us. आमी कितले जेजुते आसा ते गरज जावन आसा. How much we are nearer to Jesus, that is more important. आमी कितले आत्मिकान वाडून मुखार वयता आसा ते गरज जावन आसा. How much more we are immersed in spirituality, that is more important. ही लारा आमची तुटोंक शकता ती म्हणले ते गरजेचे जावन आसा. If to break those waves, that is more important. Praise the Lord. Praise the Lord. परतून आमी देवाचे उतर ऐकूया. Again, let us listen to the word of God. कित्याक कुडीचो जीव रक्तात आसा. कुडीचो जीव रक्तात आसा. कित्याक पागीच्या त्या एका व्यक्तीच्या बापायचे रगत पुतान वाळून येयल्ल्या कारणां खातीर पूत अगेन स्ट्रॉंग जालो आणि दर्यांत वचूंक लागलो. लारा कुडकेकर तो दर्या भितर गेलो. For the life of the flesh is in the blood. This father had that same blood, and that blood was passed on to his son. That is why he had that courage. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. जमोगचनु नव्या सत्यान आमी बरी आयच्या दिसा. My dear friends, let us be filled with new strength. Isaiah chapter 53 verse 5 देवाचे उतर आमकां म्हणटा. Isaiah chapter 53 verse 5, the word of God tells आमचे us. सगळे अस्कतके ताणे ताचेर घेतली. He has taken all of our weaknesses upon himself. ज्यामुळे ताच्या एकत्र रक्ताच्या थेंब्याद्वारे आम्ही नितळ झाल्या. By one drop of his blood we are healed. ताच्या एका रक्ताच्या थेंब्याद्वारे आमकां सुटका मेळ्ळा. By one blood of his we have got deliverance. का बळ मेळ्ळा, गटाय मेळ्ळा. We have got strength, we have got courage. आम्ही सिंपल एक आंग उंजल्ला तक्षण इवन कितें आमकां अनकम्फर्टेबल जाल्ला तक्षण भिवची गरज ना. There is no need to fear whenever we are little bit in sickness and a little bit uncomfortable. कित्याक म्हणटारी आमी ताच्या रक्तान नितळ जाल्ली जावन आसात. Because we are a people that have been cleansed by his precious blood. आमी घडीत सांगले या घडीता वयर आमी इल्लेशे ध्यान दिवया. Let us take attention over the small thing that I told you. ही काणी न्ही, जिणी जावन आसा. This is not story, this is life. आमी जिवीत या काणयेचेर हुंदोर आमी जिवंक जाय. Let us live our life based on this story. म्हजो जेजू म्हज्या रातान दीस मागून आसा. My Jesus is praying for me day and night. ताच्या रक्तान एवरी डे म्हाका नितळ करन आसा. His blood is cleansing me day and night. हांव ताचो जावन आसा. I am his child. ताणे म्हाका मोलात घेतला. He has taken me for a price. म्हज्या मोगाचेर आमी आत्मिकान मुखार वाचा, बायबल वाचा, मागणी करा, आराधन करा, ते जेजू बरका दिवे हर एक घडये. Let us in this time give praise to the Lord, give thanks to the Lord, be more and more in prayer with Jesus and read the Bible. एक घडीभर आमचे दोळे धांप्याने मागणी करूया. Let us close eyes and pray. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आज मागता जेजूच्या नावान. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. आज परतून तेच रक्तान म्हाका नितळ कर बापा. Today once again cleanse me with that precious blood of yours, म्हजी Father. कावचिणी, म्हजी भिरांत, म्हजी अस्कत काय पयस कर बापा. Take away my weaknesses, my difficulties and my problems. या लॉकडाऊनच्या कारणा खातीर हांव घरांत बसून आज इरारान उठला. By sitting down at my home in this lockdown, I have been frustrated, O Lord. जायते म्हणजे केदळे पुढे भायर वचूंक म्हाका बघून आसा. I have that desire to go out of my home. केदळे एक पुटी हांव बदलाची रिट्रीट ह्या मागण्याक रावून आसा. I am waiting for that to go for the retreat, to go for prayers, O Jesus. बापा, तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता म्हाका तुवें दिलाय. Father, you have given your son Jesus Christ to us. आज तू म्हज्या सांगात आसाय बापा. Today you are with me, Father. हर एक सकाळी तुजो मोग म्हज्या खातीर वेगळो जावन आसा. Every morning your love is different for me. आज हांव तुजे परतून मागता. I again pray to you, Father. आज म्हाकाच
तू मुझे लगे तू उलय सुमिया Today you talk to me, Lord. तुझे मन आणि मुझे काळीज तू बदली सुमिया You change my heart and my mind, O Lord. मुझी सगळी अडकळ पैस जेजू You take away my weaknesses, Jesus. मुझी गावची मुझी भिरांत मुझी असकत काय पैस कर सुमिया You take away my weaknesses, my obstacles, O Lord. सगळे बॉन्डेजेस मुझे ब्रेक करे वाला Break all my bondages at this moment. सगळे खोटी साखळे मुझे तो तुटाई जेजू Let all the bondages, chains be broken, O सगळे Lord. असकत काय मुझे तो काढ सुमिया Take away every kind of my weakness. तुझ्या रक्तान मग सुटका आणि सडवण लाभय जेजू By your blood, deliver me, O Jesus. सगळे असकत काय मुझे तो पैस सुदिया वाला Let all the weaknesses in me go away. हालेलुया हालेलुया शंतरा बारातरा मारियाला हालेलुया हालेलुया आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू जेजू ते करे ऐकतला सण ऐकल्याची कळसा म्हणून उसवाडाय जास्वत निश्चयस्वत तुझे पिरांत असकत काय जांभळ तापू शिळ तकलीफ फुडीची दुःख पीडा प्रॉब्लेम से सगळ्या त्यांची परिस्थिती हे सगळ्या तुझे घेतल्या रक्ताद्वारे सोडायचे सुमे जेजू आज तुझ्या रगत सुटकेचे वाचिकेचे दही दिवचे कटाई दिवचे फळ दिवचे नवसा त्या रक्तात सुटका मिळवली त्या रक्तात सुटका मिळवली त्या रक्तात सुटका मिळवली त्या रक्तात सगळे देवसाची सगळ्यात काळोखाची पदवी वाईट सगळं क्रांतीची आत्मी आमच्या तर पैस सुदे आणि कालमार्ग पुस्तक रक्तात सुटपडते तुझ्या रक्ताने आम्ही आज नितळ झाल्या तुझ्या रक्ताने आम्ही नितळ झाल्या तुझ्या रक्ताने आम्ही नितळ झाल्या तुझ्या रक्ताने आम्ही नितळ झाल्या तुझ्या रगत सगळ्या पिढे तुझे मुझे बेबस करू शकता तुझे रगत प्रत्येक जसे हो भृगो लारा कटकन दर्या भितर गेलो As this child cut through the waves and went into the sea. तैन आज जाऊन आम्ही हे सगळ्या लाराच्या जैतवर या जेजूच्या नावात Let us move toward these waves and achieve victory in the name of Jesus. आम्ही जैत जोड घेतल्या Let us get victory. कित्याक जैत जोडूच्या जेजूच्या रगत आमच्या कुडीन वळवून आसा The victorious blood of Jesus is flowing in us. जैत जोडल्या जेजूचे रगत तुझ्या आणि तुझ्या कुडीत वाळवून आसा The victorious blood of Jesus is flowing in my body and in your body. त्यात हांवें तुवें भिवची गरज ना That is why I have no need to fear. Praise the Lord. Praise the Lord. Il hastia tonamna praise the Lord. Say with a smiling face, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तिथं आम्ही जैत जोड घेतला Because we have achieved victory. जेजूच्या रक्तान आम्ही नितळ झाले We have been cleansed by the blood of Jesus. म्हजो फोन नंबर ते आसा कोणाक खंयची पेटिशन आसा म्हाका व्हॉट्सअपार शेअर करा या फोन करून सांगा आम्ही कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागून आसतले हांव प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. My dear friends, my phone number will be in the description box. Kindly, if you have any petitions, you send it to my number. Praise the Lord. म्हजे आनी भाव रोहिसानाचे नंबर आसा व्हॉट्सअप नंबर आसा तातूंत तुम्ही कितेंय पेटिशन आसा शेअर करा Whatever petitions that you want to share, you can share on my number and Royson's number too. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen.